हॅलो वासंती, कितें गो इतलें बिजी गो तूं, फोन बी करप ना? हर घर तिरंगा जालें गो. म्हाका एक सांग, त्याच खातीर तुका हांवें फोन केल्लो. म्हाका एक सांग, तुमी तिरंगा लायलो मुगो घराचेर? हय, मागीर 15 ऑगस्टा दिसा सांजचो तो काडूंक जाय आशिल्लो न्हू गो. हय, तुगेल्या घराचेर आजुनूय तो लायिल्लो आसा. बरें, तुमी लायला तो लायलो, असो आडवो कसो लायला गो? हय, घराचेर तो कितें हें गुडी पाडव्याची गुडी गो ती लायली आनी दवरली 15 दीस म्हयनो भर. तिरंगो तो तुमच्या घराचेर अजून तिरंगो आसा, तुमगेल्या बाबाल्या शॉपाचेर अजून तिरंगो आसा, काकाच्या रिक्षेचेर तिरंगो. आनी तुगेलो भैया मार व्हडलो देश भक्त कसो नाचतालो, आंब्याचेर तिरंगो लायला, लायटीच्या खांब्याचेर तिरंगो लायला. हय गो, तुमचें देशप्रेम कळटा, पूण तें जाल्या उपरांत काडूं जायो न्हू गो तो. तुका सांगता वासंती, तो मुगो हें न्हू, गुडी न्हू ती बेश्टी, तिरंगो तो आमच्या देशाची शांती, आमचो अभिमान तो. हय, तुका जर खबर ना जाल्यार गुगलाचेर वच. आमकां प्रोटोकॉल दिल्लो त्या प्रमाणे 3 दीस, म्हणजे एक्चुली तो सांजच्या सदींच मुगो तो काडूंक जायो आनी दवरूंक जायो, पूण तरी आसतना 3 दीस लायला मुगो तो. 15 ऑगस्टा दिसा सांजचो सुर्यास्ताच्या पयलीं काडूंक जायो आयिल्लो, तुमी तसोच दवरला. हय, तें तरी ना कितें ना, ते ते तीन तीन रंग आसा पळय, ते फकाणाचे रंग न्हू. एक आसा तो त्यागाचो आनी बलिदानाचो रंग, तो भगवो आसा तो. दुसरो आसा शांतीचो, हय, आनी सत्याचो रंग. आनी तिसरो आसा पांचवो पळय रंग, तो आमच्या नवे आशेचो. आं, तुमकां त्या रंगा बद्दल खबर ना, त्या रंगाचे डाग लागूंक जायना. तो डाग लागप म्हणजे आमच्या स्वाभिमानाक आनी आमच्या अभिमानाक डाग लागता. देशा बद्दल तुमकां न्ही, तुमी लायले सगळें बरें आसा, समजोंक जाय. आतां तो तुमकां तर खबर ना न्हू, जाल्यार आतां आईक बी सांग आनी मातसो काडूंक लाय तो. कितल्या लोकांच्या घरांचे आजुनूय तो फडफड फडून फडफडटा गो. म्हाका एक सांग, समजा पिनलो बिनलो जाल्यार बरें दिसतलो, लोळो बी जाल्यार तसो अपमान करूंक जायना तिरंग्याचो. हें कळना गो, गव्हर्मेंट सर्वंट मुगो तूं. हय, आतां आतां एक काम कर, ज्या ज्या लोकांनी लायल्या काडूना पळय न्हू, तिंका जर खबर ना जाल्यार आई बी आतां पंच बिंच जाल्यार मातशें भोवा सांग आनी लोकांक काडून दवरा म्हणून सांग. तो फकाणां करूंक जायना आमी तिरंग्याची. ते कितें पार्टेचे झेंडे न्हू लायले आनी दवरले थंय. तुमकां अपमान तो देशाचोच न्हू, प्रत्येक नागरिकाचो अपमान तो. समजना तुमकां तो. हर घर हय, खरें म्हटल्यार आमी लायल्लो, आमी सकाळीं लायलो, हेका सॅल्यूट बी केलो, झेंडावंदन केलें आनी सांजचो सूर्य मावळच्या पयलीं काडून तो वेवस्थीत दवरला, खंय डाग लागचो ना असो. फकाणां करूं नाका म्हूण तुका सांगता, तूं गव्हर्मेंट सर्वंट मुगो, तुका कळोंक जाय. आनी लोकांक कळना जाल्यार आतां हे पंच बिंच कोण निवडून येयल्या तेंच्यांनी घरा घरांनी वचोन ते काड आनी वेवस्थीत दवर. खबर ना जाल्यार सांगूंक जाय, नाजाल्यार युट्यूबाचेर मारून पळया, गुगलाचेर मारून पळया तिरंगाचो मान कसो करूंक जाय तो. हय, बरें बरें, तेंच सांगपा लागून तुका फोन केलो, काडून दवर.